I am just kidding. I am just kidding. I am just kidding. I am just kidding. All right, ladies and gentlemen, let me check my time. It is 2:52, and I have given the time here until 2:55, the stage. Now 2:55 we'll break for our interval. I kept my promise. I want you to keep your promise now. We give you exactly 30 minutes. There is a wonderful cuisine set by mango mirchi, ansilas, and turmeric. At the same time, we will also have Coke and Cocoa Late Bill Feast series available for you to buy. It'll be a wonderful addition, rather souvenir for your collection. Please support the Sangeet Kutan. Few housekeeping items. As I told you, everything is packed and ready for you. It's already pre-packed. Cafeteria is right outside through the hallway straight ahead. Washrooms will be to the left in the hallway. And exactly, it's almost 3 o'clock, I'm at 2:55 now. Exactly at 3:30 we need to start. There's wonderful, wonderful still programs to come. Excellent music, singing and dancing. So please be here on time. I will be coming to the hall there, just to remind you, and try to usher you inside. Once again, ladies and gentlemen, wonderful program again ahead of us. In 30 minutes, I want you to be here. Thank you, and have a wonderful break. Thank you very, very much. You're 3 minutes late, but not to worry, we'll be fine. We will get there. आपल्या जीविताची एक गोड आशा घेऊन आपल्या स्वप्नाच्या रायाक जिन्यो संगत करूंक हांगसर पळो दिवनी येता लारा रेबेलो ते गायतले तुझे बिन जीवंक जायना तशेंच नाचपसरे संगत दिता शेनन पेस हे बोध घडले विना. This song is sponsored by Felix D'Souza and family from Abu Dhabi, a fan of Belfi Rebellis and a staunch supporter of Canada World Foundation initiatives. Ladies and gentlemen, please put your hands together for the young ladies, Lara Rebello and Shannon Pace.
कोंकण कोगुळ सगळ्या मनशा कुळाक देवान दिल्लें एक अपूर्व मोती. आणि या कोंकण कोगुळेच्या नव्या जिविताच्या उतरणे उपरांत जाल्लो मनशा कुळाक नश्ट कोणाच्यान असो बरोवंक साध्य ना. प्रत्येक तरान ताची जिणे सांगाते कोंकण मायना ताच्या सांगातान ताच्या आसुरांत भाशात केली ती 40 वर्सां. आणि कोंकण मायना रावल्या घरच्या दारार आणि रुकार ती कोगुळ लिपून बसल्या. आवाज ऐकला कोगुळ दिसना. मोगाच्या कोंकण मायना मीना रिपिंबस हिने गायिल्ल्या पदांचो संको 2000 विकवाला. तिका मधुर थळो देवान दिला मात न्ही. देवान तिका पदां घडचे त्याने दिला. आणि हे पद तिने घडयले तुम्ही आयकत जाल्यार ताच्या स्वतांतली गुणाय आणि तो आवाज मोगाच्या तुमच्या समकार साबार जाता. कोंकण मायना रिपिंबस मीना आपणेच घडले आणि आता ती पद गायता. This song is sponsored by Peter D'Souza family of UAE, a strong supporter of Konkani and music. मोगाच्यानो आता तुमच्या थाळ्याच्या आवाजान तुमचे मुखार येता कोंकण मायना रिपिंबस मीना.
Ladies and gentlemen, a brief announcement. Somebody left a key for me. It belongs to Hyundai and also the house key, but there's no house number, so I can't do anything with that. Okay? So it's here with me in my back pocket. If you think you lost it before you go home, you realize, please come and collect it from me in the bottom on the backstage. Thank you. Ladies and gentlemen, I hope you're enjoying this program. It looks like, at least you're quiet. This time, we'd like to appreciate and acknowledge the contribution the Sangeet Kutan has made for the Konkani language, heritage, and culture. I would call upon, first of all, Veena and family. Veena will come up on the stage with Arthur, Arvind, and Anna. I will call upon Martin Menezes to come up and give a trophy. Ladies and gentlemen, this family has got a delight piano perform for the first time. Veena has been singing ever since the age of 5 with the direction of a late father and mother. Thank you. And now I call upon Vishwas and his family. Vishwas, Charlene, and Roger, the great Wilpiso Natu. Vishwas has been singing since the age of 6 and he has never stopped. And now the entire family has transformed into Sangeet Kutan and contributes to the culture and heritage of Konkani. Round of applause, please. Once again. I call Mariam to present a small token trophy. At this time, all eyes to the door at the back there as Konkan Lina Meena comes to the stage. Ladies and gentlemen, I would like to also introduce or rather acknowledge the presence of a great music director, Jocelyn Pinto.
I'll call upon Nancy Mendes to award the trophy. I will call upon Joey DeMello, and again, Nancy Mendes. Joey DeMello, please come out with the shawl to Konkan Maina Mina. And likewise, Nancy Mendes. And maybe Pereira will offer the flag of fruits. This time, I call upon our chairperson of the organization, Max Mendes, to say a few words. Konkan Maina, Mina Rebimbas, Ika, Canada World Foundation, Canada, Hani Arpunche, Manpur. आमच्या मोगाच्या आणि संगीत संवसारान वतो मान फावो जाल्ल्या कोंकण मायना बिरुदांकीत मीना रिबिंबस तुमकां कॅनडा गांवच्या कोंकणी लोकां तर्फे मानाचो नमन आनी मोगाचे प्रणाम. आज ही कॅनडा देशाची धरती परत एक फावटी सुभागी जाल्या म्हणये. दोव्या कमळेन पांगुरल्या किंवा राशीन सळकां फुल्ल्यान तशें आमकां भोगता. कित्याक तूं कोंकणीची मधुर तेड्याची वस्ती गावपी. आज कॅनडा गांवांत वस्ती करच्या कोंकणी लोकांच्या काळजांनी मधुर संगीताचो स्वाद भरूंक आयिल्ले. तुका मोगान स्वागत करून दावलो तेसो शेरो पांगरून हे मानाचे पत्र वाचून आमकां वस्ती दादोसकाय भोगता. कोंकण धर्तेर कोंकण मातेच्या पासल्यान जल्मल्ले मोगाचे बाळ म्युरिल ग्राशिया तुमी जावन आसल्यात तरी तुमच्या घराणान मीना म्हणल्या नांवान तुमी वाडोवन आयल्यात. तेंच मोठवें नांव सोबीत आसल्या तुमी 16 वर्सांच्या प्रायेर लुवी नेटोच्या तुळू नाटक पक्कडे गराटे मुखांतर एक महान संगीत पैणार बुन्याद दिली. ह्या कार्याक हजर जाल्लो येदोळसो कोंकणी नाटक क्षेत्रान कार्याळ जावन आशिल्लो विल्फी रेबिंबस तुमच्या मधुर तळ्याक आकर्शीत जालो. हें संगीत आकर्शण मोगान बदलून उपरांत ताची पत्नी आनी जिणये सांगातीन जावन कोंकणी संगीत उंचल्या शिखराक पावयली कीर्ती तुमकां फावो जाता. कोंकण संगीत क्षेत्रांत संगीताचे नवे सांव भरून तुमचो मोगाळ पती तशेंच कोंकणी संगीताचो बापय कोंकण कुबूळ अमर विल्फी रेबिंबस सांगातायस तुमच्या काजरी जिवितांत फावो जाल्ली 2 फळां विणा आनी विश्वास हांचे सोवें कोंकणी लोकांक संगीताची रुचीक पक्वून दिवंक कोंकणी संगीत एक उंचल्या शिखराक पावोवंक तुमी शकल्यात. 1971 इसवेतावन तुमी तुमचो पती विल्फीच्या नव्या जिविताचे उतरणे पर्यंत संगीत कोंकणी संगीत प्रेमीची काळजां संगीताच्या उज्यात आसल्यो आनी कोंकणी संवसाराक अर्पिल्ल्यो 248 विल्फी नायट संगीत कार्यावळी. संगीत कोंकणी संगीताचे एक नवेंच रूप दिवच्यात त्यो यशस्वी जाल्यो. त्यो संगीत सांजो भारताच्या 4 अंशांनी
सादर जाल्यो मात्र न्ही, गल्फांत दुबय, अबुधाबी, कतार, बारेन, मस्कत आनी कुवेटान सादर जाल्यो. इतलेंच न्ही, बट द अमेरिकंतल्या कॅनडांत 2005 वर्सा सादर केल्ली विल्फी नायट आख्ख्या कोंकणी चरित्रेंत एक दाखलो रचून पावली. तुम्ही लोकार्पण केल्ल्यो 4.5 संगीताच्यो कोवळ्यो आनी सीडी संवसाराच्या कोनशाक कोनशांनी सिपडिल्ल्या कोंकणी प्रेमी दादोशी करून सोदल्यो. तुमकां पदां गांवच्या उसल्या देण्या संगी पदां घडचेय देणें देवान दिलां. तुम्ही घडिल्ल्या पदां पैकी नाच तुका येता तर नाच मोगा ह्या संवसारांत आनी आशा सदांच उडास दवरची तसली मोगाळ दिना. येदो पर्यंत तुवें गायिल्ल्या पदांचो सोमको 2000 विकवला. सांगाताच तुमचे सुमधूर आवाज आख्ख्या कोंकणी शहरांत ख्याती जोडिल्ल्या मोग आनी मायपास, काजारा उपरांत बोगसाणे आनी पाद्री चलनचित्रां पदांनी आयकूंक मेळटा. आनी ही आमकां सर्वांक वर्ते हेमाची गजाल जावन आसा. आयल्या वार बोकळीक जाल्ल्या 40 आनी 34 कोवळेंत तुमच्या अखंड तालता जरी मुदेव विस्नार स्वरूपांनी तुम्ही विणिल्ले पद कुहू कुहू गायका कोवळे पद आयकतना रुका आडसाक लिपोवन रावल्ल्या कोंकण्याचो कोगुळ मधुर आवाज परतून आयकूंक तुवें फकत तुका मात न्ही, आख्ख्या कोंकणी परजेक तुज्या घरच्या दारार उबें केलाय म्हणलें सर्वांनी वळखीचें आशिल्लें. ह्या पदाद्वारी कोंकणी पदां घडचे विशेष तालेंत कूस तुवें कोंकणी संवसाराक दाखयलाय. तुम्ही सगळ्या जिवितांत हेरां हांव कितें आशोवंक ना तरी तुमच्या 5 दक्क्यांच्या लांब संगीत पैणार तुमकां 100 मान सोदून आयल्यात. तोच तुमच्या खालतेपणाक लागलो तो मान. अमर कोंकण कोगुळ विल्फी रबिंबासाच्या 9व्या GDAच्या उतरणे उपरांत विल्फी नायट कार्यावळी परत सदर करून रबिंबास कुटुंबाची ही परंपरा मुखारून व्हरून कारण जाल्ल्या तुमच्या वर्त्या मुखेलपणाक आमी चेपे उखलतां आनी संगीताद्वारी कोंकणी भास आनी कला संस्कृती मुखल्या पिळगेक हस्तांतर करच्या तुमच्या नव्या योजनाक आमी यशस्वी आशेता. कॅनडा देशांत वस्ती करून आसच्या सर्व कोंकणी लोकांतर्फे तुमकां परत एक फावटी मान बगायता. तुमच्या संगीत वावराक देव हजारांनी तुमचेर आशिर्वाद वचून दी म्हण आमचे मागणे. जिवितांत आमचो उडास तुमच्या काळजा मनांत सदांच आसूं दी. लांब जियो कोंकण मैना मीना रबिंबस. At this time, Max Mendes is going to present Manpat to Konkan Maina Meena. Thank you. The Canberra Kala Sanket Award is the highest of its kind bestowed by the organization on a singer most prolific and most loved by the crowd, that has love for Konkani music, culture and language. At this time, I would like to call upon Flavian Pinto to bestow this highest honor upon Konkan Maina Meena. Thank you, ladies and gentlemen. At this time, I call upon the Konkan Kutan, the great Konkan Kutan, Meena, Vishwas, and Meena to come and say a few words. If you want it together, join together. Please come on.
कॅनडाच्या संगीत प्रेमीक देवबरी सांज मागता. आमच्या मायगांवांत रावन हजार आनी हजार मैलां पयस ह्या पयशिल्ल्या गांवांत आमकां आज कोंकणी भाशेन एकवटायला. आज ह्या कॅनडांत तुमचे समकार आमी कला प्रदर्शन हो अवकाश आमकां करून दिला. हो अवकाश आज आमकां करून दिल्ल्या ह्या कॅनडा वर्ल्ड फाउंडेशन हांचो आनी सर संध्याचो काळजांत हांव उपकार बावडटां. प्रत्येक रितीन मुखेलपण भरिसिल्ल्या श्रीमान फ्लेवियन आनी मिरियम पिंटो हांचो, मॅक्स आनी नॅन्सी मेंडेस हांचो, तशेंच सर उर्बेवन सांद्याचो आनी तांच्या कुटुंबादारांचो हांकां सर्वांक देव बरें करूं लागला आनी भोव बऱ्या रितीन हें कार्य मांडून हाडलां आनी हाच्या फाटल्यान दीस रात कळमीत नासतना वावरल्यात. कॅनडांत हें कार्य मांडून हाडचें तितल्या सुलाबायचें खंडीत न्हय. तरी आयच्या संघटकांनी 2005 इसवेतावन कोंकणी कार्य मांडून हाडून कोंकणी लोकांक ह्या पयशिल्ल्या गांवांत सांगाता हाडला. तांकां सगळ्यांक, तांकां सर्वांक निजम शबासकी फावो. आज गायनात, नाचपांत, तशेंच फोकाणांत आनी वाजंत्रां खेळून आमकां सांगात दिल्ल्या सर कॅनडांतल्या उंचल्या कलाकारांचो आमी उपकार बावडटात. तशेंच तांकां सांगाता हाडून तरबेती दिल्ल्या श्री जेरी डिमेलो आनी ऑलिव्हर सिक्वेरा हांचो आमी मनपूर्वकी उपकार बावडटात. We would like to thank a few families who have helped us to make our stay comfortable. In this regards, we would like to thank Flavian and Miriam Pinto, Ronnie and Shavet and their family for making our stay very enjoyable. I would also like to thank Oliver and Mario for opening their houses for numerous practices. Last but not the least, we would like to thank Max and Nancy Mendes for taking care all of our various needs. हांगासर हजर जाल्ल्या सर कोंकणी बद्देक आमी ऋणी जावन आसा. तुमी मोगान आमकां आपयला आनी आमच्या कलेक उस्तू प्रोत्साव दिला. तुमच्या ताळयांच्या आवाजान आमकां पाठिंबो दिला. म्हज्या कुटुंबाच्या नांवान तुमकां सर्वांक काळजांच्या काळजांत रावन देव बरें करूं म्हणटा. आतां आमची मागणी तिच्याच काळजांतली भोगणां एका गायना मुखांत तुमकां सांगतली. As muche
Once again, a round of applause for the Konkan Bhutan, ladies and gentlemen. Thank you very, very much.
4-5 करोडाचे बजेट आसलें म्हळ्यार ऑलमोस्ट $1 million. पूण विल्फीन ह्याच एका विशयाचेर 25 वर्सां आदीं एक अपूर्वाचें कंदाट घडिल्लें. अपूर्वाचें पद हनीमून विशय. दोगां मोगाकडून काजार जातात, बजेट करतात आनी बजेटीन म्हणटा कांय काजार जातना 50,000 येतले आयर आनी कांय खर्च जातले एक 30,000 35,000 मागीर 15,000 उरतले. ते काडून आमी हनीमुनाक या म्हणटा. काजार आखेर जावन काजाराचे बुराक खर्च फारीक करतना आमकां 20,000 म्हणटात. MC 82 येवन गेलो, बरें येयलो, मात्र 82 येवन गेलो. केटरराचें बील 20,000 जालें. तेणें तरेन म्हणून आनी उरले 30,000 खर्च जाले. आखरेक म्हजी मोदी करूंक तुजो सूट शिवूंक 20,000 रीण केला हांवें. आखरेक ती हनीमुनाकय पावता. तुमी पळया मुखल्या पॉलांत. पॉल गायतल्यांक मुखार आपोवचे पयलें हांव सांगूंक आशितां ह्या हनीमून पॉलाचे स्पॉन्सर्स जावन आसात. The song is sponsored by Konkani Organization of Toronto. They are organizing a pilgrimage to Midland, Canada, and request you all to join them. For more information, kindly refer to the brochures. I believe the brochures are being already distributed or they are being served to you all. So go through the brochure, make up your mind and join them and patronize all our sponsors. Mogashino, तुमच्या ताळयांच्या आवाजासोरें हांव दरबारान आनी व्हड हेम्यान मुखार आपयता अमर विल्फीचो पूत विश्वास आनीक विल्फी आनी मिनाची सून शर्लीन दोगांय एकामेकाक सांगता एका आकांक्षितान जाल्ल्या जोड्या वरवीं आनी कोण आपयता विश्वास आनी शर्लीन तुमच्या मुखार पावता. Video decoration of art and
MC हुशार वैताने घेतल्या 450 टाकाई दिले 200 बाकीनं गोकळायची MC हुशार वैताने घेतल्या 450 टाकाई दिले 200 बाकीनं गोकळायची आमचे त्यांचे दिवड आता एकांताने मोती रोजगार सुटात गेल्या 20,000 आमचे त्यांचे दिवड आता एकांताने मोती रोजगार सुटात गेल्या 20,000 मुझे तुझे कलर झाले काळे आज उभे झाला ऋणाचे सवारे मुझे तुझे कलर झाले काळे आज उभे झाला ऋणाचे सवारे पाण्यावर मांडो पाण्यावर मांडो मांडो भूत मांडो भूत मांडो आमच्या आईला आमच्या दादाला 20,000 रीड जागा मोकल्या फुलाला आले मुला मी दर्या आणि आमच्या पिढाला मुझे तुझे कलर झाले काळे आज उभे झाले सवाले पाण्यावर मांडो पाण्यावर मांडो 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 You got it. बापू जाणनुसार देवाच्या मोगाचे प्रतिरूप संसारात जियेत असताना बापूई आपल्या भुरग्यांकडे उस्क्यार घेतात आणि देवाच्या खऱ्या मोगाचो परिचय दाखयतात आणि आपले जीवन भुरग्यां खातीर अर्पितात मिनान आपल्या बापायचो मोग आणि तातूंत आसली ती भोगणा पुरो आराम हे पद घडला ऐकया त्याच्याच ताळ्यान बापायचो मान. This song is sponsored by Ronald Rego of Rego Internationals, wholesaler of kitchen utensils and cookware. Ladies and gentlemen, please put your hands together for Veena. मोगचनो बापायच्या मनाक हे गायन म्हज्या डॅडीनी आनी हांवें लिखलें जावन आसा पूण खंडीत जावन हर एका भुरग्याची भोगणां तांच्या बापायले हिंच जावन आसतली देखून हे गीत आज म्हज्या बापायक हांव अभिमानान भेटयतना हांगासर आसल्या सर बापायक हे गीत मानान अर्पण करता. तुझ्या मागना हे गाई माझं जण दिल्या राखाला